like, subscribe, and get notified. When asked to respond to Revolutionary Goans Party Supremo Manoj Parab's remarks that Vijay Sardesai wanted to drag them to the feet of the Congress, Sardesai jokingly said, "Don't take Manoj Parab seriously, he plays pranks." He also cautioned that the poster put out by them in Konkani has a mistake, which questions if they are really Goans, convener Goa Forward Party Vijay Sardesai said. आणि एक आरजीतल्यान तुमचे एलिगेशन लागता की तुम्ही जेन्ना मनोज परबा कडेन उलयले तेन्ना तुमचे भितर डिस्कशन जालें खंय तुमी मेळोन काँग्रेसी खंय तरी पांया सकयल हाडपाची, सो हेजें कितें तथ्य आहा? पांया सकयल हाडटले जाल्यार आमी कशें उलोवंक गेल्ले तांचे कडेन? पूण कितें मनोज परबाक सिरियस घेवं नाका. मनोज परब म्हणटा तो प्रँक म्हणटा सांगले, म्हणजे तो केन्ना केन्ना फकाणां करता. सो आमी हे सिरियस इशू, इलेक्शन म्हणटे वेंचणूक म्हणटे एक सिरियस इशू, आनी वेंचणूक सिरियस इशू आमी जेन्ना डिस्कस करता तेन्ना मनोज परब वो ताजे जे दुसरे कोण आसात तांणी काल एक कितें तरी एक पोस्टर काडलें की गोंय विरोधी पक्षांक आमी शिकोवया म्हणून. आतां तें कितें जालें, कोंकणीचें सेमिओटिक्स न्ही, ताजेर लोकांनी एक भशेन ताजो हें काडलें. म्हणजे कोंकणी कशी बरोवप ही कोणाक कळटा? गोंयकारांक कळटा. कोंकणी बरोवंकूच तर हांकां सारकी कळना जाल्यार गोंयकार कसले ते म्हाका कळना. सो हांकां ट्युशनां दिवची पडली कोंकणी कशी बरोवप ती बी, आनी ती काडटा आनी म्हजेर गाळी मारता. म्हळ्यार मुद्दाम चूक करता की प्रेसा म्हऱ्यान येवचें आनी कोणाक तरी गाळी मारच्यो. आतां ताका जर उतरां आमी दिवंक उरले आमी हांगाच उरतले, आमकां फुडें वचपाचें आहा. चल या फुडें. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.